सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. खेरीत भाशेन आयज पवित्र सभा भाग्यवंत आंतोनीची परब समोर उमता. खेरीत भाशेन सगल्या आमच्या आंतोन बाबा बसत ह्या मिसान आमी मागतना आयज तावन आमचे दोतोनीक आमी सुरवात करता. खेरीत भाशेन सगल्या देव संदेशकारां पासत मागतना खेरीत भाशेन सगल्या आमच्या दोतोनीच्या भुरग्यां पासत आमी मागुया. देवाच्या मोगान तांची वाट जावन आनी सदांच देवाच्या काळजा सारखें तांचेय काळीज कर म्हूण ह्या मिसा भेटीन आमी खेरीत भाशेन तांचे पासत आमी मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्मेची नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सगळ्यां आसून तुमचे सगळे आसूं. भावा भयणांनो आनी अपुरबायेच्या भुरग्यांनो, ह्या गवळीक वर्साचो विशय जावन आसा आमचेशी राव. इमासाचे वाटेर आसलोल्या शिसांनी जेजूक आमंत्रण केले आनी म्हणले, आमचेशी राव. आमी दोतोनीच्या वावराची वाट सुरू करता. आमी जेजूक उलो मारुया आनी म्हणुया, आमचेशी राव जेजू. आमी आमच्या जिवितान सदांच देवाच्या उतरान आमची काळजा लासूंक आनी परम संस्काराचे घोटायेन शुभ वर्तमान परगटूंक आदार मागुया. तशेंच फादर जॉलिसन आमचे तिवीचे फिरगोजेन 2 वर्सां वावर करून आतां दुसरे सुवातेर बदली जाल्या. तर ताका व्हड जबाबदारी आसा. सगलो आपलो वावर उमेदीन करूंक बापाची गोठाय ताका मागुया. जायते फावटी ह्या संवसारांत आमी आमचें पॉयंट करतना जायते फावटी घडये जेजूक आमी उलो करूंक ना. आमचेशी तूं राव सुम्या. जायते फावटी जेजूक आमचेशी रावंक आमी संदी करचे सुवातेर जायते फावटी आमी संवसारी वस्तूंक वो हेर दुसऱ्या यंत्रांक आमी भुल्ल्या. ह्या वरवीं देवाक आमचेशी लागीं दवरचे सुवातेर आमी वस्तूंक आनी संवसारांत आमी आपणायला आनी लागीं दवरला. ह्या आनी दुसऱ्या गेल्ल्या पातकांचो आमी उगडास करुया. देवाचे काकलुतीक आमी उलो मारून सगळीं बराबर आमी म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो न्याव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत पैगुनी सदांच राखवाल मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सगल्या बरेपणा पासत जी देवाक कडची आमी आमच्या जिवितान अनुभवल्या सगळीं एकठांय करून देवाक दिनवासून ह्या वेळार सगळीं बराबर
मोहिमा उच्चारुया मोहिमा देवाक देवाक उंचुरी आणि शांती तशा इष्टा संवसारी सरस्वरा देवा सुखीच्या राया सूर उलयता देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या दोर वैभवा बसत आमी तुका वाखाणटा सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सुम्या देवा देवाचे शिले तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूट कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन प्रार्थुया ओगेपणी आमची मागणी देवा मुखार आमी उबारुया खेरीत भाशेन ही कोविड पिडेन सांपडलेल्या बाबा भयणा पासत मागुया आमची भुरगीं ह्या वर्सान देवाच्या मोगान वाडूंक आनी आमच्या देव संदेशकारांक पोट तिडकीन ह्या भुरग्यांक देवाचो मोग दिल्यार बरो म्हूण तांचेय पासत मागुया सर्वेस्पर आमच्या बाबा तूच आमचो भरवंसो आनी आमचें बळ आमी इतली ओसोक्त की तुजे विणे आमच्यान कांयच करूंक नजो सगल्या काळजान आनी सर्व कोरण्यांनी तुज्यो आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी हे आमी विनोती करून मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन एजाकाल प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचो सोरेस्पोर अशें सांगता उंच देवदाराच्या माथ्यावेली उंचांतल्या उंच खांद्याची हांव एक ताली काडटलो आनी खूब उंच दोंगरार हांवूच ती लायतलो इस्रायलाच्या उंचाच्या दोंगरार हांव ती लायतलो ती फाटेतली आनी तिका फॉलां जातली आनी अशी ती एक श्रेष्ठ देवदार जावंक पावतली तिच्या पोंदा सगळे तरेची सुकणी वस्ती करतली आनी सगळी सवणी तिच्या खांद्याच्या सावताक विसव घेतली लांब रुखांक मोटवे करता आनी मोटवी झाडां वाडयता पांचव्या झाडांक सुकयता आनी सुकलोल्यांक पांचवी करता तो हांव सोरेस्पोर म्हूण शेतांतली सगळी झाडां जाणा जातली हांव सोरेस्पोर उलयला आनी उलयला तशें हांव करतलो देवाचे उतोरे तुमचो जबाब जातलो आमी तुका दिनवासूंक फावो सोरेस्पोरा म्हणुया आमी तुका दिनवासूंक फावो सोरेस्पोरा सोरेस्पोराक दिनवासूंक फावो शिनोऱ्यो वाजोवंक तुज्या नांवाची किर्ती गाजोवंक फावो भोव वोट्या देवा सकाळी तुजो मोग परगटूंक फावो आनी रातभर तुज्या विस्वासपणाचो प्रचार करूंक फावो जबाब आमी तुका दिनवासूंक फावो सोरेस्पोरा प्रमाणीक मनीस माडा वरवीं वचतलो लेबानाचो देवदार कसो तो वाडटलो सोरेस्पोराच्या गोरांत रोंपलोले आमचे देवाच्या आंगणांत असले मनीस मागतले जबाब आमी तुका दिनवासूंक फावो सोरेस्पोरा माथारे पिरायेर लेगून ते फॉलां दितली तोकतोशीत रोखरोशीत ते तोकतले सोरेस्पोर प्रमाणीक म्हूण ते परगटले कसलीच खोट ताका ना तो एकलोच म्हजे खडप जबाब आमी तुका दिनवासूंक फावो सोरेस्पोरा बागेवन पावलून कोरीतकारांक बरयल्ले दुसरे चिटी वेले वाचो भावा भयणेनू आमी कुडींत आसो सोर सोम्या सोशिल्ली पयस आसा म्हूण आमी जाणो तरी आमकां विस्वास आसा कित्याक
आमी दोळ्यांनी पळून न्हय पूण पावाटान चलता होय आमी विस्वासान बोल्ल्या आनी खरेंच म्हटल्यार कुडींतली भायर सोडून सोम्या सोशी जिवंक आमची खोशी आमी कुडीन जिवन वो कुडी भायर जिवंक ताका मानता तसले जावंक आमी सोदता जोण एकल्यान आपले कुडीन आसतना जें कितें वायट बरें केलां त्या प्रमाणे मुजोरी घेवंक क्रिस्ताचे न्याय सुबे मुखार उबो रावच्याक पडटलें देवाचें उतर हे देवाचे उपकार उद्गाराक आमी सगळीं उबी रावया Zój sobie sporek, zój sobie sporek, zój sobie sporek, zój, zój. Zój sobie sporek, zój sobie sporek, zój sobie sporek, zój, zój. Ugotowiam ci kaza i tu cię podać jutro. Ugotowiam ci kaza, tu cię podać jutro. Zój sobie sporek, zój sobie sporek, zój sobie sporek, zój, zój. Zój sobie sporek, zój sobie sporek, zój sobie sporek, zój, zój. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसून तुमचे सोबे आसूं मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेजून उरपोंजीक म्हणलें एक मनीस आपल्या शेतांत बी वोंपता रात आनी दीस तो न्हिदलोलो आसूं वो जागो आसूं बी किर्लोता आनी वाडटा हें कशें तें तो कांयच नकळो जमीन आपणा वस्तुंगी फळ दिना पयलीं पालो मागीर कोणशी आनी शेकी कोणशी बोर गुळगुळीत गोठो आनी पीक जातोच लुवणी पावली म्हूण देखतोच रोखडोच तो कोयती लायता हे पोरी देवाचें राज त्या भायर ताणें म्हणलें देवाचें राज कित्याक सोर करुया वो कसली वोपार घालून तें चित्रावया तें सांसवाच्या कोण्या पोरी तें जमनीर वोंपता तेन्ना संवसारांत आसता तितल्याय बियां परोस सुपुरलो पूण वोंपल्या उपरांत वाडटा आनी पोरसांतल्या सगळ्या झाडां परोस व्हड जाता आनी ताका येद्यो व्हडल्यो कांद्यो फुंटात की अंत्रोळा वेळ्या सुकण्यांक ताचे सावळे तोळा आसरो घेवंक जाता ताचे आयकून घेवंक जाता तसल्या सोबार वोपाऱ्यांनी तो तांकां आपलो निरोप दितालो वोपारी शिवाय तो तांचे कोडे उलोय नासलो पूण कुशीन आसतना आपल्या शिसांक सगळें फोडून सांगतालो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वकानी तुका क्रिस्ता मोगाच्या भयणी भावानो कोण एकलो बरयणार असो उद्गारता द वर्ड इम्पॉसिबल इज नॉट इन गॉड्स डिक्शनरी द वर्ड इम्पॉसिबल इज नॉट इन गॉड्स डिक्शनरी कित्याक म्हणटा काय आनी ह्या बरयणारान अशें कित्याक म्हणलें काय कांय पवित्र पुस्तकांतलीं उदाहरणां तुमच्या मुखार दवरता आदल्या करारांत तर आमी नदर मारली जाल्यार आमकां किरीत भाशेन मोजेसाची आमकां खबर मेवता जेन्ना मोजेस दोंगरार आसलो आपल्या शेळ्यां बराबर आसलो तेन्ना ताका देवाचें आसणें फावता आनी एका लास्तल्या झुरकुटा वरवीं ताका थंय देवाचें आसणें भेटता आनी त्या वेळार जावन देव ताका खेरीत भाशेन आपली बासायल्ली पोरजा वो इस्रायल पोरजा बासायल्ल्या देशांत पावूंक देव ताका विचून काडटा घोडी देवान म्हणूंक जातालें तो एक
गोरवां राखणो हाच्यान जातोलें काय? नथींग इज इम्पॉसिबल विथ गॉड. तेच भाशेन आमी दाविदाची आनी गोलियाताची आमी खबर आमी आयकल्या. गोलियात जावन आसा एक व्हड धाकटो मोठो मनीस आसलो आनी दावीद बाबडो धाकटो गोरवां राखणो आसलो. आपल्या लागीं आशिल्ली गोपीण घेता, गोपणेक फातर घालता आनी शेवटून त्या व्हड गोलियाताक सोकला उडयता. नथींग इज इम्पॉसिबल विथ गॉड. नव्या कोरारांत तर आमी नदर मारली जाल्यार जेन्ना देव आज बुडव्याक धाडून आंकवार मरेशीन धाडटा की तूं आपल्या पुताची आवय जावची आसा म्हूण, तेन्ना आंकवार मारिया भियेता. आपल्याच्यान पुरेपुरी जातलें काय? पूण देवाचेर ती आपली पावलां दवरता, देवाचेर आपलो जीव सोडटा आनी शेवटी देवाच्या पुताची ती आवय जाता. नथींग इज इम्पॉसिबल विथ गॉड. जेजूच्या शिसांचेर तर आमी नदर मारुया. कांय शीस दर्यार देगेर आसले, कांय शीस नाक्यार आसले. जेजू चिंतिना घोडे तांकां विचलो जाल्यार आपल्या बापाचो वावर फुडें वेतलो काय? पूण जेजू तांकां आसा तशेंच घेता, तांकां आकारता आनी शेवटी आपल्या बापाच्या कार्यांत ते तयार जातात. होय मोगाच्या इश्टानो, द वर्ड इम्पॉसिबल इज नॉट इन गॉड्स डिक्शनरी. जे मनशाच्यान जायना, जे आमचे लागीं जायना, देवाच्यान जाता वो देवा लागीं घडटा. इश्टानो, आयच्या शुभ वर्तमानाचेर तर आमी नदर मारले जाल्यार किरीत भाशेन देवाच्या राजाची आमकां खबर मेवता. देवाच्या राजाची आमकां खबर मेवता. आनी आमी जोण एकलो देवाची लागशिल्ली पाटलावदार जाल्ल्यान आमचो जोण एकल्याचो कायदो, हेंच देवाचें राज जें आमच्यांत आसा तें आमी फुलोवंक, रुजोवन हाडून आनी शेवटाक आमी तें दुसऱ्यांकूय दिवंक. घोडी जायते पावटी आमी चिंत्ता दिस वील बी इम्पॉसिबल विथ मी, ओ म्हज्यान करूंक तें जावचें ना. बट विथ गॉड वी कॅन डू एवरीथींग. विथ गॉड वी कॅन डू एवरीथींग. And that is why the word impossible is not in God's dictionary. The word impossible is not in God's dictionary. होय मोगाच्या बाबा भयणीनो, ह्योच देवाच्या राजाचो वावर हांवेन आनी तुवेन आनी किरीत भाशेन ल्हान दोतोनीच्या भुरग्यांनी कशे भाशेन आमच्यांनी हो देवाचें राज आमच्या जिवितान आनी आमच्या कुटुंबाच्या, आमच्या वाड्यांत आशिल्ल्या आनी समुदायाच्या आशिल्ल्या बाबा भयणा सोवे आमी तें परगटूंक जाता काय? दोन वस्तू तुमच्या मुखार दवरता. पयले सुवातेर, लेट अस बिगिन विथ स्मॉल थिंग्स. लेट अस बिगिन विथ स्मॉल थिंग्स. धाकट्यो वस्तू घेवन आमी हें देवाचें राज आमी परगटूंक आनी फुडें व्हरूंक आमी प्रयत्न करुया. जेजून आयच्या शुभ वर्तमानांत सांसवाच्या बियाचो वापर केला. आनी जेजू काय बरे आयच्या शुभ वर्तमानांत म्हणटा, हें सांसवाचें बी ल्हान, सगल्या बियां परस हें सांसवाचें बी ल्हान, पूण जेन्ना तें वाडटा, फुलता, तेन्ना तें व्हड झाड जाता आनी सगल्या संवसारांत आशिल्ल्या सवण्यांक ताचेर येवन वस्ती करता. घोडये सांसवाचें बी ओ देवाचें राज आमच्या जोण एकल्याच्या जिवितान आसा. जेजू आमकां म्हणिना आतां सगलें घेवन आपल्या बापाचें राज परगटूंक वच, पूण आज जेजू आमकां किरीत भाशेन उलो करून उस्कायता. लेट अस बिगिन विथ स्मॉल थिंग्स टू प्रोक्लेम गॉड्स किंगडम इन आवर फॅमिली एंड इन आवर कम्युनिटी एंड इन आवर विलेज. पळय मोगाच्या इश्टानो, जेजून जशें हें सांसवाचें बी घेवन आपल्या बापाचें राज व्हड करूंक लायलें, आयज आमकांय जेजूचो उलो ल्हान ल्हान वस्तू वरवीं, ल्हान ल्हान घोडितां वरवीं होच देवाचें राज आमी दुसऱ्या सवें परगट करूं. दुसरे सुवातेर, लेट अस ग्रो विथ गॉड. लेट अस ग्रो विथ गॉड. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां, तो वंपी वेता, बी शेतांत घालता आनी तो येता. बी शेतांत घालता आनी तो येता. कशे तरेन वाडटा आसतना कितें जाता तें तो नकळो,
बाबडो रातचो येता आनी न्हिदता, सकाळी उठल्या उपरांत तें बी वाडटा. ग्रोथ इज गॉड्स वर्क. ग्रोथ इज गॉड्स वर्क. मोगाच्या इश्टानो, आमी तर जेजू सांगाता रावलीं जाल्यार हें देवाचें राज परगट करूंक, जेजू घेवन आमी देवाचें राज परगटलें जाल्यार आमकां हो वावर अदीक आनी अदीक सोंपो जातलो. अदीक आनी अदीक सोंपो जातलो. कित्याक भाग्यवंत पावलू म्हणटा, विथ गॉड आय कॅन डू एवरीथींग. विथ गॉड आय कॅन डू एवरीथींग, इवन द इम्पॉसिबल थिंग्स. जेन्ना जेजू हो देव म्हज्या सांगाता आसता तेन्ना हांवें सगळे सोंपेपणी करूंक जाता. पूण जेन्ना जेजू देव म्हज्या सांगाता ना, घोडे म्हज्या जिवितान जायत्यो आगवडतायो भितर सरतात, वो आगवडायो उपरांत आसतात. सो लेट अस ग्रो विथ गॉड. आमी हें देवाचें राज परगटतना लेट अस ग्रो विथ गॉड. देवा सांगाता आमी वाडुया. देवाक आमच्या सांगाता घेवन हेंच देवाचें राज आमी संवसारांत परगटूंक आमकां केरीत भाशेन ह्याच मिसांत त्याच देवाचो आदार आनी बळ मागून घेवया. आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोदमानता देवा, सोर पदवीदार बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताच्या पुता सुम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं सोमलो, Aquan Maria Dai Sonolo, Consolata Tane Cusosle, Tacacosa Solo, Tomelo Antacane Gibilo, Tomelo Modeolo, Isesa Melan Croce Gonzalo, Solo, Sorpoleda Deva Pacha Svakpasla, Tuican Giviani Melanchi Monspicurum Getolo, Sotmanta Povitatmia, Catholic Povisube, Bokta Tsoekta, Patkache Boxane, Kurishe Jolpon, Sasnache Jivi, Amen. ह्या वेळार भावार्थान बरोवन काय आमची मागणी देवा मुखार आमी उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी देवाचे राज उर्बेन विस्तारूंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी देवाच्या राजाची तत्वां आपणावन आनी अशी दुसऱ्यांक एक बरी देख जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. दोतोनीचे नवे वर्स आमी सुरू करता. देवाची ओळख आमी घेवंक आनी देवाचे ग्रेस्तकायेन आमी अदीक वाडूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. फादर जॉलिसन हाची बदली जाल्या. नवी आनी व्हड जबाबदारी तांच्या हातान घाल्या. आपलो वावर उमेदीन करूंक आनी ताका बरी भलायकी राख आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आयज आमी भाग्यवंत आंतोनीची परब समोरमता. भाग्यवंत आंतोन ओचोऱ्यांचो सागर. ताचे मजतीन हे मारेकार कोविड-19 पिडेंतली आमकां निवाड म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. सुर्गीच्या बापा, ह्या वेळार आमची कालती मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान तीच तूं स्विकार कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Bagietल्या फुलामध्ये रानातल्या झाडामध्ये कोणीतल्या
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या आनी पवित्र वेच्या देवाक सुरेस्पोर मानून घेवंक. देवा आमच्या बापा, तुजे मुखार ही देणी आमी हाडून दवरता. ताचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळटाय आनी ती संस्कारून आमच्या ओतम्याक नवो जीव दिताय. तर कुडी ओतम्याच्या पोसणाक गरजेचें जेवण खाण सदांच आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसून तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सुरेस्पराक बाळगता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणी आंकवार मारी ताईन जुल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सोर्गीच्या सोर दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी उचारता. पवित्र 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 दोलबाराचो सुरेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. मुसर्गी तुका सोय सोय. सुरेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. मुसर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशीन कोस्त मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पुजी. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रोगत. पातकाचें भोगसणें मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूढ बोर गोठुया. तुझ्या खुसानी पुनर्जीवन पोना वरवी तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोरवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शिवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप नेरी आमच्या बीस साहेबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडून. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाब भयणीची आगली कर. तांकां तुजे इस्तागुतीन मेल्ल्या समेस्ता तुजें परसोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आनी उदीक करून आयज आमी जेन्ना हो दोतुनीचो वावर सुरू करता तेन्ना आमा समेस्तांक, संदेशकारांक, याज्ञिकांक हो देवाचो वावर बरी खबरेचो वावर, परगोटणेचो वावर बरे तरेन करूंक तुजी कृपा
आनी जानवाय फावो कर म्हण मागता आंकवार मरी देवाची संगती बागेवन दवरता थारीसर खाली तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटोली ताचे संगता तुजी महिमा गवूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्मेचे एकपणान सोर पदवेदार बाबा सोरवंदोन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक Amen. Nothing is impossible with God. Nothing is impossible with God. आमी मनशां कशीं जायते फावटी हे आमचे लागीं घडचें ना जावचें ना असली चिंतना आमच्या मनांत उप्रासता हे वेळार करीत भाशेन जेजूनच शिकयल्लें प्रार्थन आमी उच्चारतना आमी जेजूचेरूच आमचें लक्ष धरून ताचेर पातयेवन आमचो वावर आमी फुडें व्हरूंक आमकां ताणें शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान आदार आनी बळ मागून घेवया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोस आनी आमकां तारणें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान वतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर्व पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या भावार्थ्याचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनान. Amen. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सवी आसूं तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. होच तो जेजू आमकां जोण एकल्याक आपल्या राजाचे पोरगोटणार जावंक आमकां उलो करता आनी उस्कायता. ह्या शेळीच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती सुकली आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
हरशी येता जेजू आमचे श्री तू राव जेजू तू एकलोच आमचो विश्वास तू आमचो विश्वास प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुझ्या हातांतले आमी घेतलां तें जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण तुजे सोवे आमच्या एकवटाची गुणां ह्याच जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सोबीन काळजा मोनाचो एकवट दिसान दीस वाडय हें आमी मागतां आमच्या सुम्या जेजूची नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसून तुमचे सोबे आसूं सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार प्रितीच्या भावा भयणानो आनी आपुरबाईच्या भुरग्यानो सुरवातेक सांगलोलें दोतोनीचें वरस आमी आजतान सुरू करता. म्हणटकच हांव सजमता ह्या वर्सा आदीं सांगलोलें तशें ऑनलायन आमची दोतोन जातली. भुरग्यांनी तोकस घेवचो. कांय कारणाक लागून तर तुमकां लेसन मेळूंक ना जाल्यार तुमी चवकशी करची, टिचरी लागीं विचारचें. हे भाशेन आमी जेजूच्या वळखीन आनी मोगान आमी वाडत वेतले. तशेंच आवय बापायनी मातसो आपल्या भुरग्यांचेर दोळो दवरचो आनी देवाचो मोग भुरग्यांच्या काळजान घालूंक वावुरचें. भाव भयणानो, सुरवातेक सांगलां तशें आज आमचो फादर जॉलिसनूय ताची बदली जाल्या दुसरे सुवातेक तो वेता. आमच्या सगळ्यांच्या नांवान आमचो मॉडरेटर आमचो भाव एल्टन 2 उतरां उलयतलो. हांव 2 उतरांनी काबार करता. बागेवन पावलो म्हणटा बेस्ट ते चालते चाकोर आमी आनी फुडें म्हणटा धांवची आसा ती धांव आमी धांवून काडली. पळय चाकोर कसो फादर जॉलिसन आमचे फिरगोजेंत आयलो आनी फाटल्या 2 वर्सांनी हांवें पळयलां तशें चाकोर कसो तो वावुरलो आनी आपली धांव कितें करचें आसलें तें ताणें बरे भाशेन केलें. आपली धांव ताणें धांवली आनी हांवें ताका पळयला तसो सगल्या आपल्या काळजान सगल्या आपले सोकतेन आनी सगल्या आपल्या मोनान ताणें वावर केलो. सगल्या आपल्या काळजान खेरीतपणी मिसाची भेट भेटोवंक व दुसरो सेवादोर ताणें करूंक व जावं दुसऱ्यांक विजीट करून हो काळजान तावन आपलो वावर ताणें केलो. सगल्या आपल्या बोर्डान सुमार 1 वर्स व 1.5 वर्स जबरसो वावर करूंक मेळूंक ना हे पिडेक लागून. तरी पूण जावं आमच्या भाटान जावं आनी खंय हॉलान जावं जायतो वावर ताणें आपले ताकतीन केला आनी सगल्या आपल्या मोनान जायतो ताका गूण आसा. जावं डेकोरेशन करपाचें आनी कितें करपाचें सगली हिकमत वापरून ताणें जायतें नेटयलां आनी जायतो वावर केला. ह्या पासत फादर डॉमिनिकाकूय सांगाता घेवन आमच्या कपेलांवाकूय सांगाता घेवन आनी तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान हांव फादर जॉलिसनाक दिनवाजता आनी हांव खेरीतपणी काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा. एक धाकटो भाव कसो जायतो आदार दिला. आनी हांव म्हणटलो आसलो ताका जायती सजमणी आसा, सोंसणीकाय आसा आनी बाराबर टीम वर्क करूंक जायतो आदार म्हाका ताणें दिला. ह्या पासत ताका हांव खेरीतपणी काळजांतल्यान दिनवाजता आनी ताका दुसरी आतां जबाबदारी दिल्या बिस्पान व आमच्या वडिलांनी घोडेक ताचें सगळें जायतें बरेंपण पडयलां आनी हे गूण घोडेक आनी खंय घालूंक आनी ताका आतां सद्याक बदली ताची सिमनारीन जाल्या जायती व्हडली जबाबदारी. आखी सिमनार पळोवंक जाय, भुरग्यांक पळोवंक जाय, सगळें करूंक जाय. म्हणटकूच हांव खेरीतपणी देवाचो आशिर्वाद ताचेर मागता, बरी भलायकी मागता आनी हो आपलो दिल्लो वावर बरे उमेदीन करूंक देवाचो आशिर्वाद मागता आनी पेरपेर सुकुरीन सदांच ताका राखल्यार सांबाळल्या पुरो म्हूण मागता. फादर जॉलिसन आनीक फावटी देव बरें करून देवान तुजेर आशिर्वाद घालूं.
People say one person can't make a difference in the world, but we know that isn't true. Because we were witness to a person who has made a difference in the life of so many people. Today, as we offer this Eucharistic celebration in thanksgiving to the gift of Father Jolison to this parish of St. Christopher's Church, we thank you, Father, for your presence and your amazing work in the last few years. Through the last few years, you have touched so many lives around. If you look back to the history of this church, we've had so many assistant parish priests. Some of them outshine the others. But you belong to that category, or we can say the elite group that shines amongst the others. 3 words describe you: creative, out of the box, accommodating. Creative because you have shown the creative spark by adding color to so many things in this parish. Whether it was the beautiful set that you created for the veneration of Our Lady of Perpetual Succor, or maybe you took us to a trip to Mexico on the Day of the Dead or All Souls Day with a beautiful setup in the cemetery. Our parish was blessed to have a unique set called the walk-in crib, which you gave us. We can say this is one of the things that our parish had never experienced before. Your determination and positive outlook and support of Father Mariano helped to give a facelift, or let's say a new face to the Livramento, the outdoor, which was left unused. And obviously now TVM can be proud and boast by saying that we too have an open air hall for all functions. You accommodated everyone that came to you. You were polite and understanding. You heard everyone. You inspired the children and the youth, not only guiding them, but through your spiritual experience and emotional support, you have put them on a path that's going to be a good future for all of them. As you go on to this next adventure of yours, may you shine and succeed. May you be an inspiration to all that you meet. And above all, we can say you truly are a special vocation. This pandemic has taken the world to a place that they've never been before. Unfortunately, we cannot give you a grand farewell with the presence of all the faithful. But I can say, on behalf of everyone, that we all keep you in our prayers. And above all, we are sad to say goodbye to you. So on behalf of all the parishioners of the different samudayas, from Damede to Kansa, we thank you for all that you have done, for all the good work, your hard work, and your desire to succeed. A word of thanks from all the church associations and the parish pastoral council. We hope that one day your path and the path of this parish cross. I'm sure something like that can happen. On behalf of all the parishioners, once again we thank you, and we would like to give you a small token of our appreciation. I request Lawrence to please hand over, Father, a small token of gratitude for all that he has done. Thank you so much, Father. मोगाच्या भयणी भावांनो, एकलो बरोयनार असो उद्गारलो. There is a universal truth that we all have to face, whether we want to or not. Everything eventually ends. Everything eventually ends. 2019 वर्सा पाद्रीपणाची मागणी हांवें घेतल्या उपरांत म्हजो ट्रान्सफर टीव्हीचे इगोर्जेन जालो. घोडी
4 वर्सां पादकुराची 2च वर्सां म्हाका हांगा सारूंक मेवली. पूण तरी आसतना सांत क्रिस्टिफराच्या आश्र्याकाल आनी माई पेरपेत सोकोर सायबिणीच्या आश्र्याकाल तांणी म्हाका राखलो आनी सांबाळलो. आनी ही 2 वर्सां उमेदीन खुशालकायेन मोगान सारूंक म्हाका तांणीच आदार फावो केलो. खेरीत भाशेन पयले सुवातेर त्रिएक देवाक हांव दिनवासतां. म्हजी नेमणूक हे फिरगोजीन करून आंकवार मारीच्या हातांत वो आश्र्याकाल मोखा म्हजी ही मिनिस्ट्री करूंक तांचो आदार फावो जाल्ल्या पासत. दुसरे सुवातेर दिनवासतां म्हज्या पादविकाराक. आपूण व्हडलो हांव धाकटो, व तूं आतांच पाद्री जाला, तूं कांय नकळो आसतलो. असलीं उतरां ओ असली वागणूक ओ असली चिंतनां हांवें ताच्या जिवितांत हांवें पळोवंक ना. पूण बोलतेंच जाल्यार एक भाव कसो, एक मोगाचो बापूय कसो ताणें म्हाका सदांच मोगान वांगयलो. घोडे कितें सांगूंक जाय म्हाका ताणें सांगलें. घोडे हे भाशेन करूंक जाय, ते भाशेन करूंक जाय अशें ताणें म्हाका सांगलें. आनी म्हजी फुडले मिनिस्ट्रीकूय ताणें म्हाका तयार केलो. सगलो आदार ताणें म्हाका म्हजी ही पयलीच फिरगोज जाल्ल्यान जायतें हांव ताचे कडल्यान शिकलां. ताच्या जिविताचेर हांवें नदर मारली जाल्यार एक पावटी पर्यंत घोडे तुमी घोडे पडूंक ना जायत. कोणाचेरूच तापलोलो घोडे हांवें जाल्यार केन्नाच पळोवंक ना. पूण आपल्या मोगाळ उतरांतल्यान हांसत्या तोंडांतल्यान ताणें सगल्यांक ताणें वेंगयलें. आनी हेंच कितें हांव ताच्या जिवितांतल्यान म्हज्या जिविताक घेता आनी म्हजी फुडली मिनिस्ट्री, म्हजी पावलां हांव फुडें मारतां. दिनवासतां आमच्या कोपेलांवाक जाय तो आदार, जाय तो मोग जायते पावटी आमचे फिरगोजीन दिवन व आमी ताच्या कोपेलान वचून भाव भाव जाल्ल्या भाशेन आमी एकामेका सोबे आमचो मोग वांटतात. फादर डॉमिनिकाकूय खेरीत भाशेन हांव दिनवासतां जाय तो सहकार, जाय तो आदार, जायतें तुज्या जिवितांतल्यान म्हाका शिकूंक फावो जाला. तुकाय फादर डॉमिनीक देव बरें करूं म्हणटा. खेरीत भाशेन दिनवासतां आमचे फिरगोजीच्या कोचेरींत जावं सांक्रिस्तींत वो हेर कुजनांत वावुरतल्या सगल्या भावा भयणां पासत जाय तो मोग, जाय तो केर तुमच्या जिविता कडल्यान म्हाका फावो जालो. आनी ह्या फिरगोजींत म्हजी मिनिस्ट्री खेरीत भाशेन अदीक सोंपी जाली आनी आयती जाली. जाय तो वावर करूंक तुमी म्हाका तुमचो आदार पाठिंबो फावो केलो. त्या पासत तुमकांय काळजांत हांव दिनवासतां. दिनवासतां फिरगोजीच्या सगल्या संस्थांक जावं ती PPC, ऑल्टर सर्वर्स, यूथ, देव संदेशकारां आनी हेर दुसऱ्यांक जाय तो वावर जो म्हज्यान एकल्याच्यान करूंक जायनासलो तो तुमच्या खांदार तुमी घेतलो आनी फिरगोज अदीक जिवाळ तुमी सांबाळली आनी अदीक नेट आमकां दोगांयकूय फावो केलो. तुमच्या आदारा पासत, तुमच्या मोगा पासत हांव खेरीत भाशेन तुमचो सगल्यांचो हांव उपकारी. घोडे कोणाकूय दिनवासूंक चुकला जाल्यार माफी मागता. आनी खेरीत भाशेन म्हजे असोक्तायेक लागून घोडे कोणाचेरूच घोडे तापलां वो कितेंय मोडलां जाल्यार राग धरचो न्हय. जायते पावटी वयर सकयल जाता. वी नीड टू अंडरस्टँड ईच अदर. घोडे म्हज्या मनांत घोडे विसर पडलो आसतलो. कोणाकूय कितें मोडलां वो कोणेंय कितें आयकलां जाल्यार काळजांत हांव माफी मागता. आनी सोर शेवटी एकूच तुमचे लागीं मागता, जावं टीव्हीचीं भावां भयणां टीव्ही आसात, भायल्या देशांनी आसात, आमकां तुमच्या मागण्यांत दवरचें. हेंच आमकां व्हडांतलें व्हड देणें तुमचें. व्हडांतलें व्हड देणें म्हाका आनी सगल्या पाद्री हे एकूच तुमचे लागीं मागता. आमी खंयसरूय आसूं तुमच्या मागण्यांचो लाभ आमकां फावता आनी हाचे वरवीं होच देवाचो वावर अदीक मोगान फुडें व्हरूंक आमकां अदीक गोठाय फावो जाता. खेरीत भाशेन एकूच विनवती म्हजी जाता जाल्यार
म्हजे पासून तुमी मागचे. सगल्यांक तुमकां आनीक एकदां देव बरें करूं. ह्या वर्साचो विशय तुम्ही आयकला, आमचेशी राव. फादर जॉलिसनाक म्हणटलो आसलो हांव, आमचेशी राव. पूण तेन्ना जेजून आमकां मिसांव दिला, फुटली वाट चलूंकूच जाय आनी ताणें वचूंकूय जाय. म्हणटकूच तो वेता तेन्ना खेरीतपणी पेरपेस सुकूर साहेबीक उलो मारया आनी ताका सदांच राख आनी ताच्या हाताक धरून फुटली वाट चलूंक आदार दी म्हूण सगलीं शावटात पेरपेस सुकूर साहेबीक गायन करुया. Perpetuo sai bene ho già pace di mo zuri culpece pide vonta ce tu che bolai che am ca venendo ce culpece besa ka sai bene am che Pation raula tu je ka kutiche so chegat lai sai dia sarace Ravuti vi altarace Pulpice besau